मिसाची बेटीक सुरवात करून आमी गायन करूया A29 सर्वेस्पुराच्या मंदिरान पेज 15. Sorvesporacja mundira, anodan bidur soruja. Tiso aico amci purbiso, nove gidrosun gavlia. Suramci dale ekdai kurun, suntusanula soria. Kushit purunam shikasa, deva porvi poima, tirunduri dunya. Alleluia, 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 alleluia. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो आणि पवित्र आत्म्याचो विखो तुमचे सोबत असो. तुमची सोबे आसूं. बापा, तुवें आमकां आमच्या आवयच्या कुसव्यान रोचलाय, देखून तुका आर्गां आनी वाखाणणी. दर एक मनीस तुजी रोचना. हे रोचणेक तुवें अधिकार दिलाय त्या प्रमाणे ह्या संवसारांत ती आपलो वावर करतात. आपल्या वावरा उद्देशी जेजू तुजें नांव ती परगडटात. जॉन बाप्तिस्ताचो वावर तुजी वाट तयार करपाचो. ताणें तो विश्वासीपणान बापान दिल्ल्या मजबूत ताळ्यांतल्यान परगट केलो. तर आमकांय तुवें एक एक खेरीत आपोवणें आनी वावर फावो केलाय, ज्या वरवीं आमी तुजी शिकवण वेव्हारांत घालून आनी जॉन बाप्तिस्ताच्या भाशेन स्वताचे गवाय आनी आमकां कर म्हूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन जेजूची कृपा आमकां मागुया. पवित्र आयज जेन्ना आमी घेवन जॉन बाप्तिस्ताची परब समजून जावन आख्या आमच्या आराधोचे पिरगोजेचेर दोरेका कुटुंबाचेर दोरेका पिरगोजेच्या वांगड्याचेर ताचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद मागता. तेच बरोबर आख्या गोंयचेर आनी आख्या संवसाराचेर ताचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद करून आनीक सगळ्या वायट विघ्नांतले करून कोरोना ह्या पिडेंतले समस्या निवारण म्हणून मागया. खेरीत भशेन आयज मागया दिवसाची भेट भेटयता पीटर कार्डोजो आनी कुटुंब पर्यंत मोजो ताका आनी ताचे फॅमिलीक फावो जावं मागुले देवान तांकां फावो करूं. मागुया आयज सोलमाचो दीस समोरून पर्यंत कसो Cruz D'Souza, Chris Rodriguez, Lina Fernandez, Hazel Fernandez, Joseph Johnny D'Souza, Rajoy Fernandez, Larina Fernandez, João Caetano Rodriguez, and twin brothers Franklin Rodriguez and Johnson Rodriguez. So, केलेले सोलमाचो दीस समोरून या बाजूंताची मोजोतीन देवाची कृपा तांकां फावो जावं आनी बरी भलायकी देवान तांकां दिवं. संवसारांतले जिवीक भाग्यवंत जॉन बाप्तिस्ताचे नदर घालून जेजूचे गोवाय जावन निभावूं तांकां कृपा पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन फावो जावं. तांच्या कुटुंबाचे आशिर्वाद मागूं. बाबा आमी सगळीं
बाकी आयज जेन्ना आमी बागेवन जॉन बाप्तिस्ताची पोरां समोर उरता आमी जाणा आनी आमचे पवित्र पुस्तक आमकां दाखयता दोन आमकां शिकयता त्या प्रमाणे तो एक महान प्रवादी सगळ्यान गोड प्रवादी म्हणून जेजूनच परगटलो कित्याक जाय कित्याक तो पातळ बीन जल्मलो पातळ बीन जिवीत सारलें आनी जेजूचो भलायको जालो जेजूची वाट ताणें मनशा तयार केली जेजूक वाट तयार केली आनी जेजूक वाट तयार करून मनशा मोठो भाव आमकांय तोच कायदो आसा जबाबदारी आसा आमी जेजूचे गवाय जावन आनी दुसऱ्यांक जेजूची वाट दाखोवंक पूण आमचे क्रिस्ती जिविताचेर नदर मारल्यार आमी सायड चुकता पातोका धरून वांकडो रस्तो जेजूची येवचोनूय पूण जेजूचो पयस वेचो रस्तो आमी दाखयता असो प्रयत्न केल्या बातम्यांच्या वेळार दूख धरून बोगसाणें मागया आनी सोबी दूख धरून म्हणया हांव बाकी सोर उद्देदार करता आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो जाणून सांगता अनांचीतून तोंडाक विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्य सदां सांबाळ म्हणली सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो अशें खातीर आमच्या विनोदी देवळाक प्रार्थना मागता सोरपतेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां उकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं Sumia kagut kun, Sumia kagut kun, Krista kagut kun, Krista kagut kun, Sumia kagut kun. Sobia kagut kun. Moima deva kusurgi ani shanti taja isla solsari sorvespora deva sorgi charaya sorbudvida deva deva baba ami tuka namaskar kodam ami tuka dinvasta tuja dorgui boba pason ami tuka bakanta oi deva unsurgi ani shanti daja ista sosari Sonia Jesu Christa papacha eklas puta Sonia deva deva jishili Luso saraji pakatai amchi kaglut tu papacha wasmia oslan amchi magle ai kunge Oi deva usur kirani shanti Raja ista sosari Kita povedot sangati Deva Bapa ci moi men Jesu
Eglos tu povil, eglos tu ishvor, eglos tu pormeshvor. Mój Mateva, pulsor giliani shakti, tacha ista sonsari. Amen. Gratuluję. Sorvespora, Bhagyotsava, Jesu Puremocu, Tajivato Yagiri, Tajeshi Golin Paldiu, Anisor Golinche Valinco, Amka Tuja Bulyan Kubati, Epurita Nenda Kondiya, Amcha Subundara Jesu Christashi, Amishita Vekavo Shetu, आमच्या सोम्या तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्ता हातोनी तो करोदे पवित्र आत्म्याच्या कोणान शेतानी राजमूत सासनाच्या सासना Amen. इसायास प्रवादीच्या पुस्तकावेले वाचप. जुव्यानो मुझे आयकून घेयात, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मोचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांतावन ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्त्यान लिपून दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो, हांव निर्फळ वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जीव जोरोयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजे हक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातान आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल पोचेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुळां नव्यान उपसल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक परतून हाडल्यान पावो ना. पृथ्वीच्या शिमापर्यान म्हजी संसद पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतली चिंतना पयस जावन तुका थावी. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो.
जबाब तुवें म्हाका रोसलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. सांद्यान सांदो मुची कूड तुवें घडोयलाय. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोय म्हणल्यार एक अजाप. सगळीं तुजी कर्तुत्वां अजापाची. ताचे खातीर तुका दिनवासता. जबाब तुवें म्हाका रोसलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. म्हाका गुप्तीन आकारतलोय तेदना आनी भुंयच्या गोपान म्हजी कूड घडोयतालोय तेदना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतायेचे कांयच तुका गुपीत नासले. जबाब तुवें म्हाका रोसलाय म्हूण हांव तुका दिनवासता. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून म्हणलें, तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो खुशयो तो करतलो. आपले बासावणे पोरमोणे दाविदाचे सोस्तींतलो देवान इस्रायेलाक जेजू सोरवोंडार उपजयलो. जुआवान आख्खे इस्रायेलाचे पोरचेक जिवीत बदलोवपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें, तुमी चिंत्तात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाण्याच्यो वादयो सोडूंक म्हाका फावो ना. म्हज्या भावा भयणींनो, आब्राहामाचे कुळयेच्या पुता धुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भियेतोल्यानो, हो सोडवणेचो निरूप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतर हें, देवाचे गोड उपकार. Soy solvis pura, soy solvis pura, soy solvis pura, soy solvis pura, soy muni soy sonia volvi, ja soga dziwo asa. Deva tondadle utur, taso ciu pusta, soy sorvis porak, soy sorvis porak, soy sorvis porak, soy sorvis porak, soy. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एलिझाबेथ पुरसूस जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे तांय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी आनी सोयरीं दायरी तिका पोरबी दिवंक आयली. 8व्या दिसाक बाळकाची सुनूत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणें जाकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताच्या आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोठरांत
त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरची गाय म्हूण ताच्या बापायची कुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगलीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करूंक तो उलोवंक लागलो. सगल्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदयाच्या आख्ख्या दोंगरी प्रांतांत ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रेगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबीत आसलो. आनी बाळोक वाडटा बुद्दीन ओकूण जायत गेलो. इस्रायेलाक सुबेमाजार दिश्टी पडोवेर तो ओरोण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Magani tuga Krista. मोगाच्या भाव भयणो आनी केरीत भाशेन आमच्या आरंभणांतल्या भावा भयणींनो, आयज बागेंत जॉन बातिस्ट स्नान दाताराची आमी परब समरुमतांव. आनी सांजांव आमी म्हणटा आमच्या गोंयांत आरांबोलकारांक विचारता सांजांव म्हणजे कितें गाय. आनी सांजांव म्हणटाच आमकां कितें उगडास येता गाय. हांव बसून चिंत्तालो, सांजांव म्हणटाच आमकां पयलो उगडास येता बांयक उडी. जॉन बातिस्तान बाबड्यान केन्ना बांयक उडी मारलेली कोण जाणा. कित्याक तो ओरोण्यांत रावलेलो, ओरोणे डेजर्टान बांय आसोनान. सांजांव म्हणटाच आमकां उगडास येता नवी जर्सी. म्हाकाय कोणें जर्सी केल्यात खंय, पूण हांव जर्सी घालूंक ना. जॉन बातिस्तान बाबड्यान केन्ना जर्सी घातलेली कोण जाणा. तेजो मुर्ती थंयसर आसा, तो बाबडे लोंयच्या आंगाचेर न्हेसतालो. सांजांव म्हणटाच आमकां उगडास येता दुकोर सोदूंक वचोंक जाय, दुकोर मारूंक जाय. आनी जायते दुकोर गोडे मारल्यात आसतले, तुमी जाणा आनी हांवूय जाणा. सांजांव म्हणटा आमकां उगडास येता पावस पडना जाल्यार उदक टांकयेंतल्यान देवूंक जाय, कित्याक रेन डान्स करूंक जाय. तेणे वाड्यार जुआंवान रेन डान्स केल्लो आमी नको. सांजांव म्हणटा आमकां उगडास येता बियेरी हाडूंक जाय. काल आयज सगलीं होलसेलां शॉपां बिपां सगलीं ओपन आहा, बंद आसलीं ती. तो बाबडो केन्ना कॉप पिवोंकूच ना, तो दूद पियेतालो, मोव पियेतालो. आनी भाव भयणो, आमी बागेंत जॉवाची परब समरुमता. सांत जॉव आमी ताका म्हणटा आनी आमी मोगान ताका सांजांव म्हणटा. सांजांव म्हणटा. आनी हे 7 भोक्त आमकां देवान कित्याक दिल्यात गाय. तांची फेस्तां करूंक दिल्यात गाय. तांच्या फेस्तांक जेवणां पिवणां करूंक दिल्यात गाय. तांच्या फेस्तांक घरा कडेन मुदास करूंक दिल्यात गाय ना. हे 7 भोक्त पयल्या कारणाक आमकां दिल्यात देवान. आमी सगल्यांनी हे 7 भोक्तांची देख घेवंक. ते जे भाशेन जियेले ते भाशेन हांवें आनी तुवेंनूय जिवंक. आनी दुसरें हे 7 भोक आमकां दिल्यात, 7 भोक्त आमकां देवान दिल्यात. तांणी आमच्या पासत देवा लागीं मागून, हाका लागून तांचे पुर्बेक आमी एकठांय जाता आनी तांच्या आसऱ्याखाला मागता, सायबा बागेंत जिवाच्या विनोदेन म्हाका हें फावो कर, म्हाका तें जिवितान उणें आसा फावो कर. ते आमच्या पासत स्वर्गार मागतात आनी सगल्यान व्हडलें मागणें ते आमच्या पासत कोत्तात. सायबा आमी स्वर्गार आयल्यात ते भाशेन, आमकां तुवें स्वर्गार घेतल्यात ते भाशेन हीं सगलीं भाव भयणां संवसारान जियेतात तांकांय सायबा तूं स्वर्गा राज्यान घे. हें सगले 7 भोक्त आमच्या पासत मागतात. आनी आयज बागेंत जुआंवाची परब आमी समरुमता जाल्यार ताच्या जिवितांतले 3 गूण आमी आपणावया.
पयले सुवातेर तो देवाक जाय आनी देवाक मानता ते प्रमाणे जियेलो. जाकारियास आनी एलिझाबेथ ताचे आवय बापूय जाणटे पिरायेर देवान आपले येवजणे प्रमाणे आपल्या आशिर्वादान तांकां ह्या भुरग्याचें देणें फावो केलें. देवान तांकां दिल्लो तांणी देवाक भेटयलो आनी तो देवाक भेटयलेलो कसो ह्या संवसारान जियेलो. देवाक मानता तसलें संवसारान जिवीत तो जियेलो. आमी आयज ताची परब समरमतना ताची देख घेवया. देवाक मानता त्या प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करुया. कितलीं उसोक्त आमी जावं, कितलीं पातकी आमी जावं, कितेंय आमी जावं, दिसाक एक तरी आमचो प्रयत्न जावं दी सायबा एक तरी कर न्ही, हांव तुका मानता तसलें आयज कोत्तलो. तेन्ना ह्या सांताक भाग्योन जिवाक आमी समोरुमलेली परब आवडटली. वर्सान वर्स दोबाज्यान समोरुमतालीं. ह्या वर्साक तितल्या दोबाज्यान समोरुमूंक आमकां मेवना. ताका दूख जायना, पूण आमकां जायत्यांक दूख जातलें. वर्सान वर्साक आमी बऱ्या दोबाज्यान कोत्तालीं, ह्या वर्साक करूंक मेवंक ना. डांस मूज आनी सगलें करून ह्या वर्साक मेवना. पूण हांव चिंत्तालों तो घोडये खुशाल आसतलो. आपल्या नांवांनी वर्साच्या वर्साक दास मुदास कोत्तालीं, ह्या वर्साक बंद पडलीं. भाव बिंडू, तो देवाक जाय, देवाक मानता त्या प्रमाणे जियेलो. दुसरें, तो ल्हानविकायेन जियेलो. देखून ताणें म्हणलें तो व्हडलो, हांव धाकटो, हांव ल्हान. ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका पुरोना, म्हाका फावो ना. जेजूक सदांच ताणें वयर काडून दवरलो. ल्हान जावन ह्या संवसारान तो जियेलो. आयज ताची परब आमी समोरुमतना आमकांय ताजे भाशेन वागुया. भाग्योन जिवांव, तूं आमचे पासत माग आमकांय हे संवसारान जियेतना ल्हानविकायेन जिवंक आदार दी. व्हडपण जिवन घेवन कोण स्वर्गा राज्यान पावूंक ना. ल्हान जाता ताका देव वयर काडटा. तूं ल्हान जालो, तुका देवान जाय तो वयर काडलो. आमकांय हे संवसारान ल्हान जावंक जिवंक आनीक तुज्या मुखार सायबा वयर सरूंक आमकां कृपा दी. आनी तिसरो ताचो गूण, तो स्वताचो मनीस, कोणाक भियेनासलो. बरें आसा तें बरें म्हूण सांगतालो, सारकें ना सारकें ना म्हूण सांगतालो. आनी सारकें ना म्हूण सांगलें ताची गोमटी पासून कातरली, पूण तो भिवंक ना. आमी ह्या संवसारान जियेतना ल्हानविकायेन जिवया. स्वताची मनशां जावया. स्वत उलयतलीं, स्वत उलोवंक दुसऱ्याक आदार दितलीं जावया. तेन्नाच जेजू आमकांय म्हणटलो, भुरग्यांक आवयांक जल्मलोल्या सगल्या भुरग्यां परस जेव बातीस वडटो. म्हज्या आनी तुज्या बाबतीनूय तो म्हणटलो, आवयांक जल्मलोल्या सगल्या भुरग्यां परस फादर जोवीत वडटो. जेन्ना हांव आनी तूं ल्हानविकायेचें, स्वताचें आनी देवाक मानता तसलें जिवीत जियेतलीं अशें जावं. भाग्योन जुआंव बावतिस्तान जिवीत दितोल्या स्वताक कवाय दिली आनी ह्या स्वताची वाट दाखयली. आयज हें स्वत ह्या वेळार आमी मानून घेवन जेजू देवाचो पूत ताणें घडलोले इगोज मातयेचेर आनी त्रिएक देवाचेर स्वत मानता. ह्या वेळार क्रिस्तांव कशी आमचो भावार्थ नेटान परगटुया. स्वत मानतान देवाक सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वींच्या रचनराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे संभोवलो. आंकवार मारितावन जल्मलो. पोन्स पिलाता काल ताणें कोस सुसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेलेल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसाक तांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. थंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानतां पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन.
हे वेळार तेंचोच आमी जिवंक जेजून दाखयलेलो रस्तो आमी तांकूंक ह्या थोड्याच बावडतेच्या मागण्यांतल्यान देवाक विस्वासान उलो करुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आमच्या सगळ्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोड्यान वावर कोत्ताना जिवितान येतल्या आट्या बिट्यांक भावार्थान फुडो करूंक, अदीक करून ह्या दिसांनी पसरलेल्या कोरोना व्हायरसाचेर झुजतले मिशनरी याज्ञिकांचेर शुभ आशिर्वाद आनी पवित्र आत्म्याची शक्ती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. देश कारभार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशाच्या आनी गोंयच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक बऱ्याक पडटा ते निर्णय घेवंक जुआंव बाप्तिस्ता भाशेन स्वता खातीर झुजतले आनी वावुरतले फुडारी जावंक बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. वाडदीस समोरमतल्या पासत मागुया. आयज वाडदीस समोरमतल्या सगळ्या भयणी भावांनी जुआंव बावतिस्ताक आपल्या जिविताचो नमुनो करूंक, तशेंच आयज हे दोबाजीक परबे सोमोयार आमी नव्या काजारी जोडप्यांचो उगडास कोत्ता. तांच्या लग्नीक साक्रामेंताचेर देवाचो आशिर्वाद आसूं आनी भुरग्यांचें देणें आशेतल्या जोडप्यांचेर तुजी कृपा देवय म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. उपरासलोल्या व्हायरसा खातीर मागुया. बापा, ह्या दुयेंसांतल्यान जायतीं सोंपून गेल्यान ओजारांनी हॉस्पिटलांत इलाज घेतात आनी इलाज दितात तांकां दैवीक बळ करपा फावो कर. आनी आमकां पातकाच्या मागण्यांत फळादीक वखद निर्मी म्हूण बापा लागीं ल्हानविकायेन मागता. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी ऐकून घे. बोदयाल बापा, कायमची मागणी बागेन जुआंव बावतिस्ताक फुडें घालून तुका उबारल्यान कितलीं गरजेचीं तीं तूं बेसबरो जाणाय. आमकां सगल्यांक ती फावो कर. हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. दाना तोळेच्या वेळार आमी गायन करुया C21
कितें घालताय त्या उंड्यान. कितें घालताय त्या उंड्यान, कितें घालताय ते गासी, या देवाच्या हातान कितें वेगळी दवरताय. म्हजो आत्मो आनी गूण, म्हजे काळजांनी मून, म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जीण घालता. म्हजो आत्मो आनी गूण, म्हजे काळजांनी मून, म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जीण घालता. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. त्या पोवतातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी पयलीं आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सोयीस्कर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, स्नान दातारा बागेवन जुवान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जोल्म संतोसान समोरंबून त्याच निश्कळोंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशी तो दुलोब मेंढरो जेसू सोर मनशाचो एकलोच सोडमुंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासून आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोरकाडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सोर मनशां परोस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सुरमुंडाराक जल्मुच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सुरमुंडारा जेजू क्रिस्ताक सगल्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पविस्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मोर्नान लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती पृथ्वीर तुका वाखाणून निरोंतोरी तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी गायता. तुझ्या वैभवा
जोराची नावी येता येता ताकाचो उत्सर्गी तुका जोयचो. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पोरकोटुया. आमी हो उठो खाता आनी एकावसींतलें पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण पोरगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत ते सगळे आमच्या मोगाच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजुळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची किरीत भाशेन आमच्या आरंभरांतल्या सगळ्या कुटुंबांची, आमकां बरें करतात तांची, आमकां बरें करिनात तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागोवन जुजे तुजे पती, बागोवन धर्मुता, बागोवन जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आयचो नियाळ मनान धरून, सगळ्या गोजवंतांक काळजान धरून आनी आमच्याच पवित्रपणा पासत मागून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन ह्या वेळार विस्वासान बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवं. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपलोली सोगली आमी सुभागी. सुया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव बोबी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. मुझे मासूम करेगा, जागून बोलेयात कोर्सा, काळजाक तुमच्या लागल्याता, बागोयात म्हज्या रोगदान, काळजाक तुमच्या लागल्याता, बागोयात
प्रार्थुया. भोवरत्या देवा आमच्या दोयाल बापा, बागेवन जो हांव स्नान दाताराची जल्मा परब आमी आयज संतोशान समरमली. सोरबुंडारा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वाडांची वादी सोडूंक आपणाक फावना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विमोर काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कांय अनाउन्समेंट आसात. पयले सुवातेर म्हज्या पातकुराच्या नांवान आनीक आमच्या सांगाताक वावुरतले कार्म सायबीण मांयचे फिगोरचेच्या फाब्रिका कमिटीच्या नांवान तुमकां खुशालकायेची उनोनीत बागेवन जुआंव बावतिस्ताची परब आवंडयता. आयज ताचे मजतीन मागलां तितलें आमच्या आरांबोलच्या फिरगोजेक दुरेका वांगड्याक फावो जावं, आख्या गोंयांत फावो जावं, आख्या मनीसकुडाक फावो जावं. खेरीत भाशेन आमी आयज शाबासकी दिता आनीक खुशालकायेन विश कोत्ता. जल्मांचो दीस समोरमतल्या आयच्या दिसाक आमच्या गांवांत आयज मागलां तांकां आनी आख्या गोंयांत आयज जी जल्मांचो दीस समोरमतात तांकां देवान आशिर्वादान भरूं. खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा आमी आमचो भाव लुईस आनीक ताच्या सांगाताक वावुरपी सांगात्यांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. लुईस एंड केबल TV नेटवर्क ताणें आमकां हें ब्रॉडकास्टींग भेटयलां. लुईस तुमकां देव बरें करूं. तेच बराबर देव बरें करूं म्हणटा आमी आयज भाव मॅथ्यू आनी कुटूंब हो अरेंजमेंट तांणी केला. भार घेवन केला देखून काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन आयज ही परब पुर्बेचे मीस भेटयता पिटर कार्डोज आनीक फामील तांकांय आमी दिनवासता आनी खुशालकायेची उनोनीत परब आवंडयता. गायन मंडळाक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्यो सिस्टरी आसात, आमचे वॉलंटियर्स आनी वेल विशर्स आसात. कमिटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक ही तयारी कोत्तल्यांक जरूय हांगासर हाजीर नात जाल्यार सगल्यांक सुबे माजार देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पुदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन जेजूचो रस्तो धरूंक बागेवन जुआंव बावतिस्तान दाखयला त्या प्रमाणे तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन करुया सांज जुआंव बावतिस्ता. Gloria, Señor Sancho Bautis. Gloria, Señor Sancho Bautis. Rogai, Jesu, rogai, Jesu, por nos. Rogai, Jesu, rogai. Jesu por nos. बाबणीनो आयच्या दिसाक कांय गरजेची वस्त सांग सोदता आनी तें म्हणल्यार अशें म्हणलोलें आसा देर इज टायम फॉर एवरीथींग. खुशालकायेचो दोबा जो आसा थंयसर सगल्यांनी खुशालकायेन वांटो घेवंक जाय. खंय दूख आसा थंयसर दुखांतूय वांटो घेवंक जाय. लग्नाच्या वसऱ्यान खुशालकायेचो समारंभ जाता तेन्ना बसून रडूंक जायना. डांस करूंक जाय, गायनां करूंक जाय, बँड वाजोवंक जाय. दुसरे सुवातेर मरणाच्या घरांत जंय रडणें आनी दूख आसा थंयसर दायज फुगड्यो घालूंक जायना. हें आमकां सांगची गरज ना. आयज सांग सोदता तें जरूय व्हडलो दोबाजो परंपरे प्रमाणे
आमी जाणव दोबाजान नेटान समारंभ कोत्ता वी ईट ड्रिंक मेक मॅरी आयज म्हजो कालतो उलो तुमकां when the whole world is in pain in utter suffering आख्खो संवसार the whole world is mourning रडटा कित्याक जायतीं भाव भयणां ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक लागून सोंपून गेल्यान कोणाचो बापूय ना जाला कोणाची आवय ना जाल्या कोणाची भुरगीं ना जाल्यान आपुरबायेची ना जाल्यार आनी तीं दुकान सुस्कारतात आमच्या गोंयची पुर्यान पड्डेसान जायतीं आमच्या गोंयांत पुर्यान आतां ही पिडा लागू जाल्या सांगतात ते भाशेन संवसारांत आनीक मिड जुलय म्हणल्यार आनी लाखूच मोच्चे आसात आयकूंक दूख भोगता when people are staring at death पिडेन सांपडलेली आसात त्या पासत ह्या वर्साक जाता जाल्यार सॅक्रिफीस करात म्हूण मागता आमकां मनशाचें काडीज आसा जाल्यार मनशाचें काडीज आसा जाल्यार आनीक आमकां दुसऱ्यांचो हुस्को आसा जाल्यार हो सॅक्रिफीस ह्या वर्साक व्हडलो दोबाजो आनी समारंभ करिनासतना मोरोवर आमकां जोम्यांनी एकठांय जावची परवानगी ना सरकाराची पुर्यान तुमी जाणा सोशल डिस्टन्सींग प्रॅक्टीस करूंक जाय जोम्यांनी एकठांय जावंक जायना उपकार मागता तुमचो ओत्मीक गुरू कसो गांवचो पादविगार कसो जाता जाल्यार ह्याच वर्साक सॅक्रिफीस करात आनी हो तुमचो सॅक्रिफीस जे कोण त्रासान आसात तांचे पासत भेटुयात जे कोण पिडेंत आसात तांचे पासत भेटुयात देव पळयतलो आनी देव ह्या तुमच्या सॅक्रिफिसांक जायतें मोल दितलो आनी जायत्यांक साल्वार करतलो तांचे पासत आयच्या दिसाक ह्या परबे दिसाक मागुया थँक यू वेरी मच प्लीज शेअर दीस टू अदर्स देव बरें करूं